आयचो जो इश्यू जावन आसा तो जावन आसा आमचो MDR रोड 18. ह्यो MDR रोड 18 जो आसा हेच्या विरोधात जे मांद्रे मतदार संघातले सगळे नागरिक आयज एकठांय येवन तेंच्यांनी जो विरोध केला ह्या रोडाक आनी गांवागांवांत तेंच्यांनी जी कांय जागृताय केल्ली आसा आनी तेच्या उपरांत तेंच्यांनी येता त्या 7 तारखेर हरमल गणेशोत्सव सभागृह हांगासर एक जाहीर सभा थंय अरेंज केल्ली आसा. तेन्ना तांकां आमी तेंको दिवपाक आनी तेंच्या बरोबर आमी आसतले आनी आमच्या मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचो पूर्ण सपोर्ट तांकां आसतलो आनी तेंच्या बरोबर आमी थंय उपस्थित आसतले. तेंच्या बरोबर आमी फुडें विरोधान तेंच्या बरोबर आसतले हें सांगपाक लागून आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. MDR 18 जो रोड आसा ह्यो केन्ना तेंच्यांनी एक्वायर केला सरकारान डिपार्टमेंटान आमकां तेची खबर ना. पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी एक्वायर केला तेचे उपरांत वास्तवीक तेंच्यांनी त्या स्पॉटाचेर म्हणजे आयज जी कितें पळय एक्वायर केल्या उपरांत जे कितें बाउंड्रीज आसपाक जाय जावं तेंच्यांनी आपले नीस मारपाक जाय आसले हे तेंच्यांनी काम आपलें करपाक जाय आसलें. तेन्ना लोकांक कळटलें आसलें की बाबा हांगासर गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा म्हणून. आयज लोकांनी सॅक्रिफायस केला, लोकांनी आपले जागे आयज ह्या रस्त्याक दिल्ले आसा आनी त्या भायर आतां लोकांनी आपली घरादारां उबी केल्यात. आयज प्रॉपर्टी लोकांक जमनी ना जावं आयज लोकांक रोजगार ना आनी अशा पद्दतीन आयज रोजगाराचें साधन म्हणून खंय तरी आयज रीण काडून लोन काडून कोणी तरी बारीक बारीक धंदे आयज थंय उबारलेले आसा. तर आयज त्या धंद्यांचेर हेंच्यांनी आयज गदा हाडलेली आसा. आयज हेंच्यांनी तेंच्या घरादाराचेर आयज बुलडोजर हाडलेलो आसा आनी आतां ते सांगतात की हे सगळें काडचें लागतलें. की तुमी पयलेच जर हें केल्ल्यार पयलेच जर तांकां नीस मारून तांकां पयलींच जर बाउंड्री जर एक्वायर केल्या उपरांत जर तुमी बाउंड्री मारलेले जाल्यार त्या लोकांक कळटलें आसलें खंय तरी बाबा ही एरिया बाबा गव्हर्मेंटाची आनी बाबा इतली एरिया तेंची येता जावं आमकां हेच्या पासून पयस कितें तरी कितेंय करतात आमी आमकां पयस करचें लागतलें. जागे तेंचे आयज जागे हेंकां दिल्यात आनी तेंच्या जागेन ते बांदतात घर जावं ते धंदो करतात आनी गव्हर्मेंट म्हणटा आयज थंयसून तुमी सायडीक सरा जावं थंयसर तेंचे आयज डेमोलिशन करपाचो आयज जो कितें सर्वे करपाचो जो कितें तेंचो गव्हर्मेंटाचो प्लॅन आसा ह्यो स्टॉप जावपाक जाय. आमचें मत आसा की MDR रोड जो आसा पळय तो तूं स्टॉप कर आनी लोकांचो कितें डिमांड ना, लोकांची कितें मागणी ना. लोकांनी मागणी केल्या, कोणी मागणी केल्या की तो रोड जाय म्हणून, कोणाक लागून तो रोड तुमी करता. म्हाका सांगपाचें आसा की तो जो रोड आसा पळय तो तुमकां जर कोणाच्या बऱ्यापणान जावं कोणाच्या फायद्याक लागून कोण तरी तुमकां कोणाक तरी फायदो करपाचो आसा, कोणाचे फायदो करून दिवपाचो आसा अशें जर तुमचें आसा जाल्यार तो बगल मार्ग कर. तूं डोंगरा वयल्यान व्हर नाजाल्यार आनी खंयसरूय व्हर, ते वाटाय घरा, ते लोकांचे धंदे वाटय. बगल मार्ग कर नाजाल्यार उड्डाण पूल कर आनी ते घेवन चल, पण त्या लोकांक त्रास करूं नाका. आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना. लोकांक त्रास जालो जाल्यार आमच्या सारके आमी उदी बसचे ना. आमी स्ट्रॉंगली लोकां बरोबर आसतले आनी ह्यो रोड आमी कशेंच करून तांकां दिवचे ना. हें आतां सगळे वटेन आयज लोकांक सामकी हॅरेसमेंट चल्लेली आसा. आयज लोकांक ना रोजगार, लोक धंदो करता बारीक खंय तरी. आयज ते बारीक बारीक सर्वसामान्य लोक आसात, ते लोक कितें हायफाय न्हू. आयज ते लोक आमच्या सारकेच गोरगरीब लोक आसात, खंय तरी आयज ते पोट भरतात, लोकांची रिणां हाडटात, लोनां काडटात, बँकेची लोनां काडटात आनी तुमी आयज तेंचे मोडूंक सोदतात. मग तेंच्यांनी कितें करप? एक तर तांकां एम्प्लॉयमेंट ना. आयज तुमकां गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी फायदो करून उत्पन्न करून दिवंक ना. आयज मेरेन तुमी तेंचे इन्कम खावंक ना. दुसरें म्हटल्यार तुमी जे कितें पळय रोड प्रपोज केला पळय कितें आसो, तुमकां ग्रामसभा ठराव लागना, पंचायतीचो ठराव लागना, पंचायतीची सर्वे लागना. ते लागपाक जाय न्हू. ते तुमी तेंच्या कडसून कन्सल्ट करून घेवपाक जाय आसलें. हें कांयच ना. तुमी येतात ते एक्वायर करपाक सोदतात, एक्वायर करून दिवपाचें ना, एक्वायर तुमी करपाचें ना.
आज पंचायतीन खरेंच बरें काम केलां. पंचायत लोकां बरोबर रावल्या. पंचायत लोकांच्या हिताच्या दृश्टिकोनान पंचायतीन आज लोकांचे हित पळोवन आज पंचायत आज गांवा बरोबर सगळे पंचायतीर उरल्या. खरेंच ते कौतुकास पात्र आसात. तेंचे हांव कौतुक करता. कित्याक तर तेंच्यांनी आयज लोकांची बाजू घेवन आयज लोकां बरोबर ते उबे रावले. कित्याक शेवटाक गांवचे हित हे जपपाक जाय. गांवचे हित तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनान आयज तेंच्यांनी आयज ते काम करता. आतां जी कितें मिटींग आसा त्या मिटिंगेक 7 तारखेर सगळ्या जनतेन सगळ्या नागरिकांनी थंय उपस्थित रावचे आनी एकजूट दाखोवन आयज स्ट्रॉंगली हें सगळो डाव हाडून पाडपाची गरज आसा. आनी हेका सगळ्यांनी लागून एका युनिटीन एका मतान सगळ्यांनी आमी एक जावन हें सगळें खंयच्याच परिस्थितीन हें करून दिवपाचें ना. आयज लोकांची बाजू लोकांची आयज खंय तरी भवितव्य आयज सरकारान चिंतपाची गरज आसा. आयज फ्लायींग स्पॉट जेन्ना डिपार्टमेंटाचे आसता आयज PWDचे फ्लायींग स्पॉट ना. तांकां खबर ना की बाबा रे थंय कितें कितें चलता ते इतले तेंप कितें करतले. तांकां सांगपाक कळनासलें की ही बाबा एरिया आमची जावं हें अशें अशें आसा तुमी हेतून येतो हें तेंच्यांनी पयलें सावध करपाक जाय. तेंचो फ्लायींग स्पॉट कितें न्हिदलेलो आयज तुमी सगळे वाटेन लोकांक कवर करपाक उठल्यात. आयज लोकांक धंद्या धंदो ना आनी कोण करताय जाल्यार तुमी सगळे वाटेन लोकांक सामकें तुमी आयज त्रासान घालपाक उठल्यात. लोकांचें न्हू तुमी लोकां वांगडा रावचें सोडून आयज कोण तरी विशिश्ट लोकां खातीर आयज व्हडल्या कोणाक तरी लॉबी लागून तुमी कितें तरी हें करपाक सोदतात असो तेजो एक तेतून अशें दिसून येता. ताका लागून तुमी जें कितें पळय आसा तें बगल मार्ग करा. तुमकां जर करपाचो आसा सायडीन वचा. तो दोंगरा वयल्यान वता जाल्यार आनी खंयसूनय वता पण ती लोकांची वस्ती वाटया. ते लोकांचे धंदे जावं लोकांची घरां वाटया आनी सायडीनसून बगल मार्गाक वचा. ना जाल्यार खंय तरी घरां आसा ते उड्डाणपूल करा. अशा पद्दतीन तुमी ते करपाक आमची हरकत ना. पण अशें हें म्हणून लोकांक खंय लोकांचे हे त्रास करून लोकांक न्हू. आयज लोकांनी तुमकां सगळें दिलां. लोकांचे सगळे जमनी तुमी घेवन एक्वायर करून रस्ते करून आतांय परतून MDR रोड हांवें कित्याक जायो. हांगा गरज आसा MDR रोडाची. ह्यो कोणाक लागून तरी कितें तरी फायद्याक लागून तुमी करतात असो तेजो अर्थ जाता. ताका लागून हें आमी करून दिवपाचें ना आनी आमचो स्ट्रॉंगली अपोज आसा हेका. इतलें सांगून म्हाज्या वांगडा रोड करता जो 17-18 तो कोणा खातीर करता. जे आमच्या गांवचे विलेज आहा ते विलेजीन तांकां जे विलेजीचो रोड आहा तो आमकां पुरे तोच पयलीं बरो करा. ते रोडार सगळे सद्या सगळे खड्डे पडले आनी कितें तो पयलीं सारको करा न्हू. विलेजीचो रोड सद्या 10-12 मिटर आहा. तुमकां खंयच्या पंचायतीन NOC दिलें की आमकां ह्यो रोड जावंक ना. सगळे पंचायती ओपोजिशन आहा. तुमी कोणा खातीर करता. गांवा खातीर करता अशें दिसना. कित्याक गांवा खातीर करता जाल्यार पंचायत NOC दितले आसली. सगळे पंचायत ओपोजिशनान आहा आनी हे तुमी रोड करता तो सगळो आमच्या गोंयकारां खातीर करतात की दिल्लीकारां खातीर करतात. ह्यो आमकां रोड नाका. आमचो काँग्रेसचो सगळ्याक अपोज आहा आनी आमी लोकां बरोबर आहा. आमी लोकांच्या हिता खातीर आहा. जायते लोकांची घरां जे थोडे लोकांनी शॉपां गाड्या तेचेर लोक 4 पयशे करता. कित्याक पयलोच गव्हर्मेंटान एक जॉब ना. लोक सगळे बेकार आहा. बेकारी भरले आहा आनी तेच्या खातीर लोकांनी कांय तरी रोडार जे धंदे केला ते आयज तुमी तेंचो संवसार मोडून तांकां जाग्यार बसूंक सोदता. ह्यो आमचो ताका विरोध आहा. आनी जो MDRचो जो 18 रोड आहा तेचो आमचो फूल काँग्रेसीचो विरोध आहा आनी आमी लोकां बरोबर आहा. म्हाका दिसता ह्यो रोड फक्त दिल्लीकारां खातीर तुमी करता अशें दिसता. जायते फावटी तुमी लोकांक फक्त रोडार ओपोजिशनाक हेच करता सरकार आनी कांयच करना. लोकांच्या हिता खातीर कांय तरी करा. लोकांच्या बऱ्या खातीर कितें तरी करा. हे दिल्लीकारांक भायल्या खातीर करा. अरे गोंय हेजोसो राज्य आहा. एक सायडीच्या नेबराचो एक स्टेट म्हणजे एक गांवची एक स्टेट जातली. एक तालुको जातलो. गोंया राज्य म्हणजे एक सादारण आमच्या नेबराचो एक तालुको जातलो आनी गोंयान ह्यो येदो व्हडलो MDR 18 कित्याक जावं. गांवांतले रोड विलेजींतले हे आमचो ताका ओपोज आहा. आमी लोकां बरोबर आसतले आनी लोकां बरोबर सदींच रावतले हे काँग्रेस पार्टी.